वॉर्ड नंबर 3 नायकाडो हालांग विलेज पंचायत हेका गेली 5 वर्षा हमें सक्षमपण रिप्रेजेंट के लिए आता तो रिजर्व लेडी जाल्ले कारण लोकानी संगले मका कि तू वाडो सोडू नाका आनी तुझे आई कॉन्टेस्ट करू नी मका दिसता एक बरी संधी येयल्ली आसा ते खंय तरी तिजो पाठिंबो मेळोन आमी दोगांय नायकावाड्या खातीर आनी कालांगुता खातीर काम करतली आनी जी आमी गेल्या 5 वर्सांक कामां केल्या ते 5 वर्साची कामां पळोवन लोक आमकां पावती अवश्य दितलो सुनीता सुरेश मयेकर वॉर्ड नंबर 3 उबे रावता हेज्या पयलीं म्हाजो चेडो आसलो वॉर्ड नंबर 3 आतां हांव लेडीज वॉर्ड जाल्या कारणान हांव म्हाजो चेडो आनी हांव मेळोन कलंगुटाच्या आमच्या वाड्या खातीर आमी कितें तरी बरें करतली अदीक करून आमी बायलांक फुडें सरपाक बायलांक फुडें सरून बरें कितें तरी आपल्या घराब्या खातीर करचें हेजेर आमी चड भर दितली आनी आमी आमी जाणा की आमकां आमचो वाडो पाठिंबा दितलो कितें म्हज्या चेड्यान आमच्या वाड्यार भरपूर काम केल्लें आसा ताका लागून म्हाका विश्वास आसा आमचो लोक आमकां पाठिंबो दितलो आनी कितें उरलें कामां कामां जीं उरल्या थोडीं थोडीं कामां उरल्या तीं आमी कंप्लीट करतलीं आतां ह्या फुडल्या 5 वर्सां थँक्यू